हांव पयले सुवातेर देव बरें करूं म्हणटा सर गिरीश बाबाक हांगासर येवन पयले सुवातेर एक काम फुडें वचूंक तेचो हात आसा सो ताका देव बरें करूं म्हणटा तशेंच PWTचे कार्यकारी आसात हांगासर आमचे इस्ट हांगासर आसात तांचे आनी तांचे सगळ्याचे आभार मानता कित्याक कानेऱ्याक पिवंक दिवचें हें जावन आसा सगळ्यान गरजेचें जेवण नासल्यार जाता पूण उदक जाय न्हांवपाक आनी वोश्यो आनी हें धुवपाक न्हू पिवपाक तेंच दीस इज द क्लीन वॉटर वीच वील गो जें येतलें सगल्यांक आपल्या घरांनी रांदूंक आनी पिवंक चडांत चड देव बरें करूं आनी हें आनी फुडलो प्लॅन आसा तो बेगीनूच फुडें वचो म्हण आमचें मागणें थँक्यू सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार आनी गुड मॉर्निंग आमच्या वांगडा आमचे रेवरंड फादर बॅप्टिस्ट आसा तशेंच आमची स्थानीक गोवा वेल्याची डेप्युटी सरपंच मोनिका बाय आसा तशेंच आमचे पंच सदस्य लक्षदीप आसा हांगासर आमचे तशेंच आक्षीचे पंच सदस्य जुलियस अल्मेदा आसा तशें आमचे एई PWTचे एई वॉटर डिविजनाचे सुनील शेट आसा तसो आमचो मार्टीन सुपरवायझर आनी संदेश सुपरवायझर ह्या भागाचे दोनी सायडीन लागता ते आसा आनी बाकीचे सगळे जे PWTचे वांगडी जे स्टाफ आसा ती सगळे हांगा ऑपरेटर आसा सगळे आयज हांगा जमलेले आसा ते म्हणजे तुमी पळयता आसतले ही जी टँक आसा ही टँक 800 क्युबिक मिटर GLR टँक आसा आनी ही आयज इनॉग्रेट केल्या म्हणल्यार रिनोवेशनाचें आयज इनॉग्रेशन जाल्लें आसा ऑलमोस्ट 12 लाखाचो जो एस्टिमेट जाला तें कंप्लीट केल्या रिनोवेशन प्लस ताका वयर शेडूय आसा आनी ही तुमकां मुद्दम सांगपाक सोदता की 40 वर्सां जाली लास्ट 40 इयर्स हेजें रिनोवेशन कांयच जाल्लें ना आनी आमी जेन्ना स्टार्टींग पयली आनी हेज्या पयलीं आमी हांगा येवन विजीट जेन्ना केल्ले तेन्ना आमकां कळलें की हांगा खुबशे लिकेजीस जाताले उदक वेस्ट जातालें आनी तेन्नाच आमी चिंतलें की हें बेगांच्या बेगान काम जावपाक जाय म्हणून आनी तेन्ना आमी जें लेटर केलें आनी आमचो इंजिनियरांक सांगलें की बेगांच्या बेगान हें जें आसा तें रिनोवेट जावपाक जाय कारण उदक हें खूब गरजेचें आनी सानंद्रे मतदारसंघात उदकाचो खूब प्रॉब्लेम जातालो आनी अशें समज जालें नाल्यार लोकांक सारकें टायम टू टायम उदक मेळना आनी आयज हें आयज इनॉग्रेट करून खूब खोशी भोगता कारण जेन्ना उदक कोणाक मेळना आनी तो तानेता तेन्ना आमकां फोन मारता आनी तें सांगता म्हणटच आमचे सगळे PWT ऑफिसरांक फोन मारता जावं म्हाका फोन मारता आमच्या स्टाफांक फोन मारता आनी ते सांगता की उदक ना आनी अशें टँक आसून बसून ती लिकेज जावन उदक वेस्ट जातालें त्या कारणाक लागून आमी हें काम घेतलें आनी बरे पैकी आयज तुमी पळयता आसतले बरे पैकी रिनोवेट जाल्ली आसा टाकी आनी वॉटर जो फ्लो आसा तो बरो जाल्लो आसा आतां हे आमचे आगासाय जावं गोवा वेल्या भागान जावं बाटयेच्या भागान हें उदक सप्लाय जाता हे टाकयेचें आनी अशेंच बाकी आनीक आमची टाकी आसा तेजें आयज इनॉग्रेशन आसा सो बाकीच्यो थोड्यो टाकयो आमचें काम चालू आसा तेय कंप्लीट जातलें आनी सानंद्रे मतदारसंघाचे जो वॉटर फ्लो आसा तो आनीक इम्प्रूव जातलो आतां ऑलरेडी आमी इम्प्रूव केल्लो आसा पण हेज्याकून बरो आनी इम्प्रूव करून लोकांक जाता इतलें म्हणल्यार सफिशंट वॉटर सप्लाय हे करपाचो जो काम आसा तें आमी सगळ्यांनी मेळून घेतलेलें आसा हांव सगळ्यांक देव बरें करूंक म्हणून सोदता की तुमी सगळे हांगा येयले तशेंच आमचे एई जे खरेंच एवरी टायम एफर्ट्स दाखयता केन्नाय गरज पडली नाल्यार रातचे बसून खंयच्याय टायमार ते येता आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता खुबशीं आमची जी कामां आसा ती एक बऱ्या प्रमाणान फास्ट स्पिडीचेर कामां जाल्लीं आसा आनी हांगा सानंद्रे मतदारसंघान आमचो इम्प्रुवमेंट खूब बरो जाल्लो आसा तशेंच आमी आमचो रेवरंड फादर बॅप्टिस्टाकूय देव बरें करूंक म्हणून सोदता कारण हे जे ही जी टँक आसा ही आमच्या फादर अग्नेल सोसायटीच्या प्रिमायसिसान आसा आनी तेंच्यांनी त्या टायमार हांगा आमकां हो जागो दिलो आनी लोकांक जी सेवा आसा म्हटल्यार उदकाची जी सेवा आसा ती ह्या फादर अग्नेल सोसायटीच्या थ्रू आमकां मेळटा तशेंच आमचे स्थानीक पंच सदस्य जे आसा मोनिका बाय ते ह्या वाड्यावेले पंच आसा आनी तेजोय खुबसो हातभार लागता कितेंय काम आसा आनी कितेंय काम करपाक जाय ते आनी हांव एकूच म्हणपाक सोदता की आमकां जें आसा तें उदक सेव करपाक जाय उदक साल्वार करपाक जाय आमी जें उदक आसा तें
सारकें यूज करपाक जाय, बेश्टेच वेस्ट करपाक जायना. आनी खरेंच तें समज आमी केलें आनी सस्टेनेबली यूज केलें नाल्यार खंय ना खंय फुडाराक आमच्या भुरग्यांक पासून एक बरी हॅबीट लागतली आनी फुडलें जें उदक आमी युजेज आसा ती बरी भशेन जातली. सो सगल्यांक परत एकदां जे बाकीचो मार्टीन आसा, संदेश आसा, तेय खूब एफर्ट्स करता आपणाच्या एरियेन. सो तेंकाय देव बरें करूं. आनी हांगातले जो ऑपरेटर आसा तोय आतां नवीन येयल्लो आसा, तेकाय देव बरें करूं. आनी जो सिस्टमॅटीक आमकां उदक सप्लाय करपाक जाय हेजेरूच आमी काम करता. आनी डेव्हलपमेंट सानंद्रे मतदारसंघाचें हेज्याकून बरें आनी फुडाराक आनीक बरें जातलें. सो सगल्यांक खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू. सर, रिनोव्हेशनाचें काम केन्ना स्टार्ट जालें आनी कितक्या दिसांनी कंप्लीट जालें? रिनोव्हेशनाचें काम ऑलमोस्ट आतां म्हाका दिसता 3 म्हयने जाले कंप्लीट जाल्यार. आनी आमी पयलू म्हणजे कितें आसा, आमी केन्नाच पेंडींग दवरिना. आमी जालें म्हणटकूच डायरेक्ट स्टार्ट करता. आमी इनॉग्रेशन पासून आतां लेट जाल्लें आसा, पण हांवें केन्नाच तांकां सांगूना की इनॉग्रेशन जाल्या शिवाय तुमी चालू करूं नाका. कित्याक आमकां जाय सगल्यांक सप्लाय, वॉटर सप्लाय सारकी जाल्ली. आमी पळयता खंयचेंय जें काम आसा, हांवें खंयचेय कामां घेतलेलीं आसा ती आमी पेंडींग दवरपाची ना. ती जाता तितले बेगीन जावपाक जाय. तें रिनोव्हेशन जावं ना जावं, सॉरी इनॉग्रेशन जावं ना जावं. सो हें काम आतां कंटिन्यू टोटल कंप्लीट जाल्लें. आनी एक आमची टँक आसा तेजेंय आयज इनॉग्रेशन करता, शिरगांव टँक. सो आतां आमी फुडें थंय वयतले. थँक्यू. म्हाका येवकार आयज तुमी पळयता आसतले शिरगांवची जी टाकी आसा ती खूब लॉंग पेंडींग, म्हणल्यार ऑलमोस्ट 40 वर्सां सुमार जाली हांगा रिनोव्हेशन जावना. आनी आयज तेजें आमी रिनोव्हेशनाचे प्लान केल्लें आसा, इनॉग्रेशन केल्लें आसा. आमच्या वांगडा आमची स्थानीक सरपंच शिरगांव पंचायतीची सुवर्णा सुगयकर आसा. तसोच आमचे पंच सदस्य भारत शिरोडकर, मनोज पालकर, जॉयलन आफांसो आनी आमचो सातेरी मूद संस्थानाचो अध्यक्ष राहुल आसा. तशेंच आमचे एई जो सुनील शेट, जो जेंच्या अंडर हें जें काम आसा तें जाल्लें आसा. तसोच आमचे सुपरवायझर जॅकारीस आसा, मार्टीन आसा, संदेश आसा. आनी पयलुचे जेंच्यांनी हें काम घडोवपाक लागून तेंचोय हातभार आसा, तो म्हणजे घनश्याम गावडे आनी जेई आनी तसोच एई उत्तम शेटये. सो हेंच्यांनी खुबसो हातभार लायला हें कंप्लीट करपाक लागून. आनी तुमी पळयलां आसतलें आयज बऱ्या पैकी म्हणल्यार ही जी टाकी आसा ती कन्स्ट्रक्शन करपाक लागून जो हातभार लायला तो आमचो कॉन्ट्रॅक्टर लक्ष्मी कन्स्ट्रक्शन आनी बाकीचे जे आमचे स्टाफ मेंबर्स PWDचे जे स्टाफ मेंबर, ऑपरेटर आसा, आमचे ऑपरेटरूय आसा हांगा. तसोच आमचो जुलियस अल्मेदा पंच सदस्य आसा आनी गांवचे ग्रामस्थ आसा. तुमी पळयलां आसतलें हो जो शिरगांवचो हें आसा एरिया आसा, शिरगांव जावं पांय एरिया आसा, तेका ही जी टाकी आसा आनी जुवारेर आनी मोरगांव ही एंटायर एरिया आसा ही शिरगांवची जी टाकी आसा, हे टाकयेंतल्यान सगळें वॉटर सप्लाय जाता. आनी जेन्ना आमी सुरवातीक पयलें की जेन्ना हांव निवडून येयलो सुरवातीकूच पयलें की हेजी कंडिशन जी आसा ती सारकी वर्स्ट जाल्ली. हांगा लिकेज जाताली, उदक लीक जावन सारकें पांयान सकयल देंवतालें. म्हणल्यार इतल्या प्रमाणान उदक देंवतालें. रातचें जेन्ना उदक येता तेन्ना फूल क्रॅक्स पडलेले आनी त्या कारणाक लागून आख्खें उदक सकयल देंवतालें. तेकाच लागून आमी तेन्नाच ठरयलें की हें जें टाकयेचें काम आसा तें पयलूच घेवपाचें आनी बेगाच्या बेगीन हें कंप्लीट करून काडपाचें. आनी तेन्ना आमी जो प्रोसेस सुरवात केलो आनी तो प्रोसेस सुरू जावन आयज हें कंप्लीट जाल्लें आसा. तुमी पळयता आसतलें जी टाकी आसा तेन्ना पयलू क्रॅक पडलेले, वयरसून सारकी हें जाल्लें म्हणल्यार शोवा मांडलेलो आनी उदक हांगाय लीक जातालें. जो पंप हें आसा तेजो ऑपरेट करपाक तें पासून सारकें नासलें. सो तेज्या नंतर हें काम घेतलें आनी ह्या कामाचो जो एस्टिमेट आसा तो टोटल 27 lakhs जाल्लो. आनी 27 lakhsan आमी रिनोव्हेशन केल्लें आसा. दुर्गाक तुमी पळयता आसतलें एंटायर पेंटींग जाल्लें आसा, पेंटींग वर्क जाल्लें आसा. जावं आख्खो आमी जे हितून एंटायर प्रिमायसिसान पेवर्स वर्क केल्लें आसा. आनी हांगा एक आमकां ऑपरेटर रूम, तेका ऑपरेटर हांगा रूमूय नासलो, सो तो रूमूय केल्लो आसा. सो सगल्यांक म्हणल्यार जें काम खूब वर्सां म्हणल्यार ऑलमोस्ट 40 वर्सां जावंक नासलें तें आयज काम जाल्लें आसा. सो सगल्यांक जे एंटायर जे आमची पंचायत मेंबर्स आसा तांकां, तशेंच आमचे इंजिनियर सुनील शेट येयल्या नंतर हांगा खुबशे इम्प्रुवमेंट जाल्लें आसा. आनी खूब म्हणल्यार जेन्ना हांगा ऑल्टरनेट डेज वॉटर सप्लाय जाताली आमच्या पांयान जावं शिरगांवां जावं जुवारीर, आयज ती आमी एवरी डे वॉटर सप्लाय करता. आनी इम्प्रुवमेंट खूब जाल्लें आसा. आनीक आमी इम्प्रुवमेंट करतले आतां ते हितून. आनी बरे भशेन म्हणल्यार जें उदक जें आसा तें बेजीक नेसेसिटी आसा, प्रत्येक जाणाक उदक मेळपाक जाय. आनी त्याच धोरणान आमी सानंद्रे मतदारसंघान प्रत्येक कडेन जी कामां आसा वॉटर सप्लाय इम्प्रुवमेंटाची ती केल्लीं आसा. आनी हेचे फुडें आनीकय जावपाची आसा. थोडी आनी 2 आमच्यो टँकी आसा त्यो ऑलमोस्ट कंप्लिशन नावशी आनी आगासायम हांगाय 2 टँक आसा ती कंप्लिशन स्टेजीर पावल्ली आसा. आनी ही आतां आमची टँक बरे भशेन जाल्या. आमी इतलेंच मागता की उदक जें आसा तें कंटिन्युअस आमकां मेळोंक जाय आनी त्याच धोरणान आमी फुडें वयतले मागता. सर
पयलींच वादेत पयलीं सगळ्यांक वेलकम करता आमचे सांतंद्रेचे एम.एल.ए. मिस्टर विलेश बोरकर, आमचे गांवची सरपंच सुवर्णा कुलकर्णीकर, आमचे पंच मेंबर भरत शिरोडकर, जॉयलन अफोन्सो, तशेंच आमचे ह्या सायटीचे इंजिनियर, तशेंच जे PWDचे ऑफिशियल्स आसा हांगासर तांकां हांव सगळ्यांक वेलकम करता आनी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. हो लाँग पेंडींग इश्यू आशिल्लो आमचो, जो हांगाचे सांतांद्रे मतदारसंघात म्हणूंक शकता तुमी की हेजो आमी भरपूर वेळा कितें म्हणटा ते इशू घेतलेलो आनी जेन्ना पासून आमचे एम.एल.ए. बाब विरेश बोरकर निवडून आयले सो तेंच्यांनी आमचे हें मनार घेतलें आनी बेगींतल्या बेगीन कामाक लागून बेगींतल्या बेगीन हें काम कंप्लीट करून हाडलें. ताका लागून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी इतलेंच सांगून थँक्यू म्हाका. थँक्यू. हांव सर विलेश बोरकाराचेर खूब थँकफूल आसा कित्याक पाळ्यान शिरूनच पाळ्या शिरूनच अशें न्ही सगळ्याक उदकाचो शॉर्टेजाचे खूब प्रॉब्लेम येयल्ले आसा आनी थोडे आमचे ते शिरदोनान चडूच जाता उदकाचो प्रॉब्लेम आनी ही टाकी रिपेर केल्ल्या खातीर हांव तुमकां खूब थँक्यू म्हणटा आनी अशेंच तुमी कामां घेयत राव. एक सांगपाचें चुकलें उरलें तें म्हणजे आमच्या शिरदाना आनीक आमी टाकयेचो प्रपोजल घातलेलो आसा आनी खरेंच आमच्या पंच सदस्यांक सरपंचांक खरेंच देव बरें करूं म्हणून सोदता कारण तेंच्यांनी आमकां प्रिमायसीस दिल्ली आसा PWD शिरदाना टाकी घालपाक लागून कित्याक आमकां ही 300 GLSR आसा टँक सो ही जी टँक आसा ती ल्हान पडटा ताका लागून आनी एक जी टँक आसा ती आमी मागलेली आनी थंय आमकां जागो ऑलरेडी सांगला पंचायती रेजोल्युशनूय घेतलेलें आसा आनी तें करून जें आनीक आमकां वॉटर सप्लाय स्टोरेज करपाक मेळटली आनी तें करून आमकां आनीक सप्लाय बरी करपाक मेळटली. सो खरेंच देव बरें करूं आमच्या पंच मेंबरांक सरपंचाक डेप्युटी सरपंचांनी एंटायर जी पंचायती टीम आसा तांकां कारण हें उदक खूब गरजेचें आसा आनी तुमी पळयता आसतना वॉटर वेस्ट जावपाक जायना उदक वेस्ट जातालें हेच्या पयलीं खुबशें उदक हांगासलें वेस्ट जातालें हें फुडें जावपाक जायना म्हणून आमी बऱ्यापैकी जें वॉटर कनेक्टिविटी आसा ती करून घेता आनी जे सुपरवायझर आसा जावं आमचे ऑपरेटर्स आसा तांकांय देव बरें करून तेंच्यांनी खूब त्रास काडले हेच्या पयलीं कित्याक खूब तांकांय त्रास काडचे पडले सो हेच्या फुडें आमी म्हाका दिसता बऱ्यापैकी सगळ्यांक वॉटर सप्लाय जातली. देव बरें.